गुरुमाताच्या चरणी कोटी कोटी प्रणाम आणि इथे बसलेल्या सर्व मान्यवरांना पवित्र आत्मांना माझा नमस्कार आणि जय बाबा स्वामी. माझ्या भाषेचा थोडा प्रॉब्लेम मी सांगपाची गरज म्हणजे प्रणाली ताई म्हाका ध्यानासाठी म्हाका खूप कसले त्रास असले तेणी जेन्ना म्हाका सांगले की स्वामीजी ध्यान कर तुका बरें दिसतलें आनी तेन्ना ध्यानाक स्टार्ट केलें म्हाका खूप अनुभूती आयल्या. सांगांक गेल्यार सोंपें ना पूण एक आतां नागपूरचे शिबिराची एक अनुभूती तुमकां हांव सांगता. आमी गेलो 2 दीस शिबीर जालें वेवस्थीत पण त्या शिबिरात म्हाका इतली सर्दी जाली की हांव सारकें जावन पडलें. कितें करपाचें कांयच कळना. जोर इल्ल्या म्हणजे दिसांनी नाक पेकप जालें आनी कितें मी बसतलें केन्ना कित्याक वचून तें कांय कळनाच म्हाका. आतां मी स्वामीजींक प्रार्थना केली त्या रात्री, स्वामीजी पळय हांव तुमचें शिबीर आयकपाक येयलें, तुमी कशें कितें तें म्हाका बरें करपाचें, म्हाका कितें जातालें काय जातालें तें सांगा बरोबर येत. मागीर हांव शिबिराक गेलें, शिबिराचे थंय बसलें. जशी स्वामीजींची एंट्री जाली पळय जशी स्वामीजी फक्त आमी पळयता मागीर कितें जालें म्हाका कांयच खबर ना. हांव सारकें ध्यानात गेलें आनी जेन्ना म्हाका जागली तेन्ना स्वामीजी कितें सांगतात आमी आतां ध्यानात बसया. म्हणजे कितें जालें तें म्हाका कांयच खबर ना. पूण इतलें म्हाका ध्यान स्वामीजी ध्यानात गेला म्हाका इतलें बरें दिसलें की म्हाका सर्दी ना म्हणजे नाक बिकून कांय ना जशें म्हाका कितें जावंकच नासलें. इतलें बरें दिसलें की आनी त्या दिसा पासून 4 दीस वेवस्थीत शिबीर जालें. आमी थंय भोंवपाची स्वामीजीन सांगली ती सगळी भोंवपाची खेळ केली आनी ही म्हाका थंय येयली अशी बरी अनुभूती थंयसर. स्वामीजींची अनुभूती भरपूर आयल्या पूण ही एक नागपूरची अनुभूती. तेका लागून ध्यान पण सोडू नाका. कितें आसा पळय स्वामीजींक प्रार्थना करा सारकें जातात सांगतात तशें स्वामीजींची अनुभूती खूब आयल्या. ध्यान अजिबात सोडू नाका.